आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. संसदेचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन फाल्यां सुरू जातलें. ते फाटभुंयेर संसदेचें कामकाज सुरळीतपणान करपा हेतान आयज सर्वपक्षीय बसका जाली. हवामान खात्यान 20 ते 24 जुलय मजगतीं उटंगाराच्या पावसाची शक्यताय आशिल्ल्यान पावसा खातीर ऑरेंज अलर्ट जारी केला. आयज गोंयांत गुरूपौर्णिमा व्हड भक्तिभावान आनी तरेकवार कार्यावळी वरवीं मनयली. वास्कोचो नामनेचो श्री दामोदर भजनी सप्ताह ऑगस्टाच्या 10 तारखेर सुरू जातलो. ताका लागून तयारी नेटान सुरू जाल्या. आतां पुराय खबरो. संसदेचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन फाल्यां सुरू जातलें. ते फाटभुंयेर संसदेचें कामकाज सुरळीतपणान व्हरपा हेतान आयज सर्वपक्षीय बसका जाली. दिल्लीत संसदेच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाच्या फाटभुंयेर सरकारान आयज सर्वपक्षीय बसका आपयल्ली. हे बसकेंत सरकारान संसदेच्या दोनूय सभाघराचें काम बरे तरेन जातलें हें सुनिश्चित करपा खातीर सगळ्या राजकी पक्षां कडल्यान सहकार्य मागलें. संसदेचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन फाल्यां सुरू जातलें. अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण फाल्यां अर्थीक सर्वेक्षण संसदेत मांडटली. अर्थीक सर्वेक्षणांत अर्थवेवस्थेच्या वेगवेगळ्या क्षेत्रांची सांख्यिकी म्हायती आनी विश्लेशण मेळटा. तशेंच तातूंत रोजगार, जीडीपी वाड आनी म्हारगाय हांचे विशीं म्हायती दितात. अर्थमंत्री मंगळारा लोकसभेंत 2024-25 वर्साची केंद्रीय अर्थसंकल्प सादर करतली. नरेंद्र मोदी सरकाराच्या तिसऱ्या कार्यकाळांतलो हो पयलो अर्थसंकल्प आसतलो. फाटल्या म्हयन्यांत संसदेच्या दोनूय सभाघराच्या संयुक्त बसकेंत मार्गदर्शन करतना राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी हो अर्थसंकल्प सरकाराच्या दूरदर्शी धोरणाक आनी फुडाराक प्रभावी दस्तावेज थारतलो अशें स्पश्ट केलें. सरकार ह्या अधिवेशनांत 6 नवीं विधेयकां मांडपाची शक्यताय आसा. तातूंत आपत्ती वेवस्थापन विधेयक, द बॉयलर्स विधेयक, द भारतीय वायुयान विधेयक, कॉफी विधेयक आनी रबर विधेयक आदी विधेयकांचो आस्पाव जाता. हवामान खात्यान 20 ते 24 जुलय मजगतीं उटंगाराच्या पावसाची शक्यताय आशिल्ल्यान पावसा खातीर ऑरेंज अलर्ट जारी केला. हवामान खात्यान दिल्ले म्हायती प्रमाण गोंयांत 1 जून ते 20 जुलय मेरेन सकाळच्या 8:30 वरां मेरेन गोंयांत सरासरी 99.14 इंच पावसाची नोंद जाली. दिसभर घोग्यांनी पडिल्ल्या पावसान गोंयांत सांजे मेरेन शेकडो हुंपलो. 1 जून ते 20 जुलय ह्या 50 दिसांनी गोंयांत सरासरी 100 इंच परस अदीक पावसाची नोंद जाल्या. अंदू पावसाचें प्रमाण 57.2% चड आसा. मजगतीं वाळपय सगळ्यांत चड 115 इंच पावस पडला. गोंयांतल्या 13तल्या 6 केंद्रांनी पावस 100 परस चड जाला. सांग्यार 111.18 इंच, सांखळे 108.17 इंच, फोंड्यां 105.20 इंच, काणकोणा 103.49 इंच आनी पेडण्यां 101.48 इंच पावसाची नोंद जाल्या. शेनवारा गोंयांत सगळेच कडेन पावसान झोड दिलो. कांय कडेन पडझडीच्यो घडणुको घडल्यो जाल्यार कांय कडेन झाडां पडिल्ल्यान लुकसाणीच्या घडणुकांची नोंद जाल्या. खुबश्या रस्त्यांचेर उदक सांचून उरलां. न्हंयांची पातळी वाडल्या. गोंयांत फाटल्या 24 वरांत सरासरी 2.16 इंच पावसाची नोंद जाल्या. ह्या काळांत पेडण्यां सगळ्यांत चड 3.48 इंच पावसाची नोंद जाली. काणकोणा 3.31 आनी वाळपय 2.85 इंच पावसाची नोंद जाल्या. लोकां कडेन आशिल्ले संबंद आनीक सुदरावपा खातीर गोंय पुलीस बांदील आसा. तातूंत सुदारणा करचे खातीर हे मुखार लेगीत यत्न चालू उरतले अशें गोंयचे नवे पुलीस महासंचालक आलोक कुमार हांणी सांगलां. आदले पुलीस महासंचालक जसपाल सिंग हांचे बदली उपरांत गोंयच्या पुलीस महासंचालक पदार आलोक कुमार हांची नेमणूक जाल्या. पदाचो ताबो स्विकारल्या उपरांत आलोक कुमार हांणी पयलेच खेपे मडगांवच्या दक्षिण गोंय पुलीस मुख्यालयाक भेट दिली. ह्या वेळार दक्षिण गोंय पुलीस अधीक्षक सुनीता सावंत, उपअधीक्षक संतोष देसाय, सुबोध शिरवळकार, राजेंद्र प्रभुदेसाय हांचे सयत मडगांव पुलीस निरीक्षक तुळशीदास नायक हजर आशिल्ले. हे भेटी उपरांत प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना आलोक कुमार हांणी सांगलें, दक्षिण गोंयांतल्या पुलिसांच्या प्रश्नांचेर चर्चा केली. कायदो आनी सुवेवस्था कायम उरची हे खातीर पुलीस गस्तींत सुदारणा करपाक कितें करपाक जातलें हाचेर चर्चा केली. वाडटे रस्तो अपघातांचे फाटभुंयेर रस्तो येरादारी सुरक्षा वाडोवपाचेर आनी रस्तो अपघात कशे उणे करपाक मेळटले हाचेरूय चर्चा केली. विविध पुलीस स्टेशनां वयल्यो मुळाव्यो सुविधा, लॉजिस्टिकाचे प्रस्न हांचेर चर्चा केली. लोकांचे प्रस्न सोडोवपा खातीर गोंय पुलीस सदांच तत्पर आसात.
कळंगूटच्या खून प्रकरणातूय गोंय पुलिसांनी जी तत्परता दाखयल्या आनी शेटूक लागून दुबाविताक अटक केली ती तुस्त करपा सारकी आसा अशेंय तांणी मुखार सांगलें. मुख्यालयांतले भेटी उपरांत पुलीस महासंचालकांनी कोलवेच्या पुलीस स्टेशनाक भेट दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. पेडणे हो कृशी प्रधान म्हाल म्हूण नामनेक पावला. जून म्हयन्याच्या दुसऱ्या सप्तका उपरांत सगळ्या गांवांत शेत नांगरपाक सुरवात जाता. पूण फाटल्या दिसांनी उटंगार पावस पडिल्ल्यान शेतां कामांनी आडखळ आयिल्ली आनी ती कामां बंद उरिल्लीं. मात आतां पावस उणो जाल्ल्यान तरवो काडून शेतांत रोवपाक सुरवात जाल्या. कोरगांव, इब्रामपूर, संवसापूर, चांदेल, खुटवड, पार्सें, मांद्रें आनी हरमल ह्या गांवांनी लोकांनी शेती वेवसायाक प्राधान्य दिलां. पेडण्यां वट्ट 20 ग्रामपंचायतीच्या वाठारांत सरासरी शेतकार 6,200 परस चड हेक्टर जमनीत शेती वेवसाय करतात. ते भायर पारशा वांयगण शेती वेवसायाक प्राधान्य दितात. शेता वांगडा पालेभाज्यो, फळां, फुलांची लागवड तांणी केल्या. शेतकारांनी आधुनीक यंत्रांचो वापर करून वेगवेगळे प्रयोग शेतांत केल्यात. केंद्र सरकार आनी राज्य सरकाराचे कृषी विभागा वतीन शेतकाऱ्यांक खुबश्यो येवजण्यांचो लाव मेळ्ळा. जे सुशिक्षीत शेतकार आसात ते शेतकार मनीसबळाचो उणो वापर करून यंत्रांक जोड दीत पारंपारीक पद्दतीचे शेती वांगडाच आधुनीक यंत्रांचो वापर करून शेती विशींचे वेगवेगळे प्रयोग करून कमी वेळांत चड पीक घेवपाचो यत्न करतात. शेतकारांक अधिकाऱ्यां कडसून बरो प्रतिसाद मेळत आसा. तांचे कडल्यान शेतकारांक सरकारी येवजण्यांचो लाव मेळत आसा. पेडण्यांत सगळे शेतकार एकामेकांक आदार दिवन शेती वेवसाय करीत आसात. आयज गोंयांत गुरुपौर्णिमा व्हड भक्तिभावान आनी तरेकवार कार्यावळी वरवीं मनयली. समाजांतल्या शिक्षक आनी आध्यात्मीक मार्गदर्शकांच्या म्हत्वाच्या भुमिकेचो भोवमान करपा खातीर गुरुपौर्णिमा मनयतात. आषाढ म्हयन्याच्या पुर्णिमेच्या दिसा हो पर्व येता. ह्या दिसा लोक आपल्या बुद्दीन आनी आशिर्वादान आपल्या जिविताक मार्गदर्शन आनी आकार दिवपी शिक्षक आनी आध्यात्मीक मार्गदर्शकांचे उपकार मानतात. वेदव्यास ऋषीच्या जल्मदिसाचो उगडास करपा खातीर ह्या दिसाक व्यासपौर्णिमा अशेंय म्हणटात. बोधगया हांगाच्या बोधी रुखा खाला आत्मगिन्यान मेळोवन ह्या प्रसंगाचेर भगवान बुद्धान आपलें पयलें प्रवचन दिल्लें. तें बोधगया सावन सारनाथाक गेल्ले आनी पौर्णिमेच्या दिसा आपलें प्रवचन दिल्लें. अशे तरेन ह्या दिसा भगवान बुद्धाचे अनुयायी तांची पुजा करतात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी गुरुपौर्णिमेच्या निमतान देशभर लोकांक परबी भेटयल्या. आयज गोंयांतूय साबार सुवातांनी गुरुपौर्णिमेच्यो साबार कार्यावळी जाल्यो. आयताराची सुटी आशिल्ल्यान शाळा महाविद्यालयांनी गुरू शिश्य हांचे नातें परगटावपी गुरुपौर्णिमा फाल्यां तरेकवार कार्यावळी वरवीं मनयतले. श्री दामोदर भजनी सप्ताह ऑगस्टाच्या 10 तारखेर सुरू जातलो. ताका लागून तयारी नेटान सुरू आसा. अंदू 125व्या श्री दामोदर भजनी सप्ताहा निमतान श्रीदेव दामोदर चरणा कडेन वर्गणी पुस्तक दवरून आनी गाराणें घालून वर्गणी एकठांय करपाक आरंभ जालो. शिखर समितीचे अध्यक्ष प्रशांत जोशी आनी हेर वांगड्यांचे हजेरींत पुरयत भूषण जोशी हांणी घराणें घालें. अंदू सप्ताहा निमतान TJSB बँकेन समितीक दिल्ल्या QR कोडाचें उक्तावण प्रशांत जोशी हांचे हस्तुकीं जालें. हे वेळार सप्ताहा निमतान काडिल्ल्या सगळ्या वावुरपी समितीचे मुखेली आनी वांगडी हजर आशिल्ले. फोंडेच्या PES महाविद्यालयांत खारफुटी विशयाचेर 26 जुलयाक राष्ट्रीय परिशद जातली. संवसारीक खारफुटी दिसा निमतान ही 2 दिसांची परिशद आयोजीत केल्या अशी माहिती प्राचार्य विकास पिसुर्लेकार हांणी दिल्या. भारतीय मॅनग्रोव्ह संस्था तशेंच गोंय राज्य जैव विविधताय मंडळाचे हे परिशदेक आर्थीक फाटबळ मेळ्ळा. 26 आनी 27 जुलय अशे 2 दीस जावपी हे राष्ट्रीय परिशदेंत खारफूट संशोधन आनी संवर्धन जागरूकताय अशा विशयांचेर चर्चा जातली अशें परिशदेच्यो निमंत्रक प्राध्यापक रंजिता सावयकर हांणी माहिती दिली. गोंय सारकिल्लें ल्हानशें राज्य खारफुटीन समृद्ध आसा आनी तांचे संवर्धना खातीर वावर सुरू जावपाची गरज निमंत्रक रंजिता सावयकर हांणी उक्तायली. हे परिशदेक देशभरांतले शास्त्रज्ञ, शिक्षक आनी विद्यार्थी हजर रावतले अशेंय तांणी मुखार सांगलें. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. संसदेचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन फाल्यां सुरू जातलें. ते फाटभुंयेर संसदेचें कामकाज सुरळीतपणान करपा हेतान आयज सर्वपक्षीय बसका जाली. हवामान खात्यान 20 ते 24 जुलय मजगतीं उटंगाराच्या पावसाची शक्यताय आशिल्ल्यान पावसा खातीर ऑरेंज अलर्ट जारी केला.
आयज गोंयांत गुरुपौर्णिमा व्हड भक्तिभावान आनी तरेकवार कार्यावळी वरवीं मनयली आनी वास्कोचो नामनेचो श्री दामोदर भजनी सप्ताह ऑगस्टाच्या 10 तारखेक सुरू जातलो. ताका लागून तयारी नेटान सुरू जाल्या आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.